जो असो पब्लिकली स्टेटमेंट केला तो चुकीचो स्टेटमेंट आसा। म्हजे बरोबर आमचो पार्टीचो व्हीप दाजीबाब साळकार आसा, आमचो आमदार संकल्प बामणकर आसात म्हजे बरोबर। जाल्यार हांव मुद्दाम आज हांगा दर्शन घेवपाक आयिल्लो दामबाबाचें। पण तेणें पार्टीचो एखादें कितें जर आपल्याक सांगपाचें आसलें जाल्यार तेणें पब्लिकली अशें उलोवन तातूंतल्यान सॉल्व प्रश्न जायना। हांव अशें म्हणना एखाद्याचो विशय आसूं शकता आनी त्यामुळे त्यानें एक तर मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवपाक जाता, म्हजे कडेन उलोवपाक जाता। काल त्याने म्हाका फोनूय केलो आनी हांवें ताका सांगिल्लें की हांव येता तुजे कडेन उलयता मेळटा म्हणून। आनी त्यामुळे पब्लिकली भितर रावन अशा पद्दतीचें उलोवप हें अत्यंत चुकीचें आसा। कारण आमी पार्टी म्हणजे ही कितें हें न्ही, त्यामुळे भारतीय जनता पार्टीक एक वेगळी शिस्त आसा आनी आमी प्रत्येकाचें आयकुनूय घेता। अशें हांव म्हणना की एखादें कितें तरी काम उरलां आसत किंवा कितें आसूं शकता आनी त्यामुळे ताका पूर्ण अधिकार आसा जें कितें आपलें म्हणणें आसा तें म्हणणें योग्य मनशा कडेन उलोवं जाय, तातूंतल्यान सोल्युशन येतलें। पब्लिकली उलयलो म्हणून तातूंतल्यान सोल्युशन येवचें ना। आनी त्यामुळे खंयच्या एखाद्या कार्यक्रमाक गेलो आनी क्रिटिसिजम केलो, ही धर्मशाळा न्ही। भारतीय जनता पार्टीक एक वेगळी शिस्त आसा आनी प्रत्येकान त्या शिस्तीच्या आदाराचेर काम करपाक जाय। आनी म्हाका दिसता की ताणें जें उलयलें तें अशें उलोवचें ना। हांव ताका आफन हाडून ह्या संदर्भांतलो विचारता। सर, एनी मेसेज फॉर जायते आमदार केन्ना आउटबस्ट आसता, एक पर्सनल जावं एक पॉलिटिकल कितें आउटबस्ट आसता, तांकां तुमचें वॉट इज युअर मेसेज द प्रेसिडेंट? म्हजे हें स्टेट आसा की प्रत्येकाचे वैयक्तीक 100% आमी सरकार आसत किंवा पार्टी आसत 100% आमी सर्वगुण संपन्न आसा अशें आसचें ना। म्हणजे काय आमचे कडल्यानूय ऑर्गनायझेशनली चुका जावं शकतात, सरकार म्हणूनय एखादी आसूं शकता, 100% सॅटिस्फॅक्शन जाता अशें ना। पण जे एखादी व्यथा किंवा एखाद्याचे जर कितें प्रॉब्लम आसत जाल्यार त्यांनी ते योग्य व्यासपीठाचेर उलोवंक जाय। पब्लिकली स्टेटमेंट करप पार्टीन रावन हें चुकीचें आसा। आनी त्यामुळे एखाद्याक जें कितें आसा तेंच्यांनी वैयक्तीक रित्या पार्टी म्हणून म्हजे कडेन उलोवचें, आमच्या पार्टी ऑफिसरां कडेन उलोवचें आनी सरकार म्हणून जर एखादो विशय जाल्यार मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवचें किंवा म्हाकाय सांगचें, कांय प्रॉब्लम ना। हांव जाय जाल्यार मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवपाक शकता, पूण पब्लिकली हाच्या फुडें कोणें उलोवंक जायना, इतलें हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां।